आयज ऑनरेबल हायकोर्ट मुंबई एट गोवा यांच्यानी एक बरो जो निर्णय दिल्लो आसा तो म्हणजे 17(2) अमेंडमेंटाचो जो TCP एक्टाच्या अंडर आसा तो ह्या बीजेपी सरकारान रिसेंटली हो हाडलेलो आणि अमेंडमेंट हाडल्या नंतर कितलीशी लँड यूज चेंज लँड कन्वर्जन जे आसा ते गोंयभरांत केल्लें आसा. जागे जावं ती शेतां जावं ती भाटां जावं ते दोंगर जे आसा ते कन्वर्जन केल्ले आसा आणि हेकाच लागून आमी ह्या विधानसभेन जावं हेच्या पयलींच्या विधानसभेन कंटिन्युअसली हेजो विरोध करीत आसले आणि हो विरोध इतलो आसलो की गोंयचे आमी पळयताले की प्रत्येक कडेन आपणाक लँड यूज करॅक्शनाच्या नांवान हे आपणाचे जे जागे आसा शेतां भाटां दोंगर जे आसा ते कन्वर्ट करपाक घातलेले आसा आणि हेजेरूच आयज जो ऑनरेबल हायकोर्ट आसा हांच्यांनी निकाल दिल्लो आसा की हे बंद करपाचे म्हणून आणि जो एक्झिस्टिंग रिजनल प्लॅन 2021 आसा ह्या रिजनल प्लॅना प्रमाणेच हे जावपाक जाय म्हणून. आता आमी पळयता की जो TCP मिनिस्टर आसा हेणेन हेजेर खंय ना खंय एरराच्या नांवान खंय ना खंय एरर जाल्ले आसा म्हणून एरर चेंज करपाक जाय आणि एरर करेक्शन करपाक जाय म्हणून हो 17(2) अमेंडमेंट हाडलो. आयज बीजेपी सरकार जो आसा हितून कळोन येता की ते सदांच म्हणटा की संविधानाक घेवनूच आमी फुडें वयता आणि संविधान मानता म्हणून. हितून कळोन येता की हे संविधानाक मानना, हे खंय ना खंय हे आपणाचो जी पोळी आसा ती भाजपाक सोदता, हे खंय ना खंय भायली लॉबिंग हांगा हाडपाक सोदता, भायली रियल इस्टेट दिल्लीची रियल इस्टेट हांगा हाडपाक सोदता आणि गोंय हे दिल्लीकारांक विकपाक सोदता, गोंयकारांक सोंपोवपाक सोदता आणि गोंयचें अस्तित्व जे आसा ते काबार करपाक सोदता. हांव मागता गोंयकारांकडे आता तरी जागे जावपाची आमचो टायम येयल्लो आसा. नाल्यार अशेंच हे नाकाजलेले अमेंडमेंट आहा तशेंच तेंच्यांनी आनी एक अमेंडमेंट हाडला ते म्हणजे 39A अमेंडमेंट. तेज्या अंडरूय तेंच्यांनी कितलेशे ऑलरेडी झोन चेंजाक घातलेले आसा. आमी तेंकां ऑब्जेक्शनाय केल्लीं आसा. पण हांव मागता गोंयकारांकडे की आमी जागे जावपाची गरज आसा. समज अशेंच चालू उरलें जाल्यार गोंय हें सोंपतलें आणि हो एक धडो आसा बीजेपी सरकाराक जो सरकार म्हणटा आमी सगळ्यांकून स्ट्रॉंग आसा, आमी सगळ्यांकून घट आसा. पण ही फोटिंगपणां जी आयज केल्ली आसा ह्या सरकारान बीजेपी सरकारान हे अमेंडमेंट जे पास केले आणि हे अमेंडमेंट हाडले आणि खंय ना खंय गोंयकारांक काबार करपाचो षडयंत्र केलो, आमची जमनी काबार करपाचो षडयंत्र केलो हो बीजेपी सरकाराक धडो आसा. आणि हो धडो शिकपाक जाय बीजेपी सरकारांनी. तेंच्यांनी समजोवपाक जाय की गोंयकार हांगा जागृत आसा, गोंयकार हांगा फुडें सरतले. देव बरें करूं.